गोंयकार ईशा भूषण शिरोयकार तुमच्या मुखार दवरता मॉनिटर ह्या पुस्तकाचे आयचे कणकेक उपेगी पडपी विचार। ह्या पुस्तकात म्हाका गांव हो कसो आसता हाचे बेस बरे वर्णन मेळ्ळे, जाका लागून हांवें म्हज्या मनात ल्हानसो असो सोबीत असो एक गांव तयार केलो। ह्या पुस्तकांतल्यान म्हाका झाडां बद्दल खूब मोग आनी आपुलकी निर्माण जाली, जाका लागून हांवें म्हज्या घरा 2 आंब्याची झाडां लेगीत रोयलीं। म्हाका दिसता दर एके भुरग्याक एकदां तरी गांवांत रावन पळोवपाक जाय। शाळेंनी भुरग्यांक गांवांनी व्हरून गांवचे लोक कशे रावतात हें दाखोवपा जाय। आज आमी टीव्ही, मोबायल हे सोडून सैम कसो दिसता तें पळोवप गरजेचें आसा। जर आमी आज सैमाची राखण करनात जाल्यार हो चड काळ टिकपाना। ह्या पुस्तकात दिल्ल्या काणये प्रमाण हांगा खूब अपसमज आसा। ते अपसमज भुरग्यांनी विज्ञानाचेर तर्क दिवन नश्ट करून उडोवपाक जाय। हांव सगळ्या भुरग्यांकडेन मागता की तांणी म्हयन्याक एक नवें पुस्तक वाचचें आनी सुरवात भौमानिस्त कुमुद नायक हांणी बरयल्ल्या मॉनिटर ह्या पुस्तकान करची। शेवटाक हांव भौमानिस्त विशाल खांडेपारकार हांव हांचो मनाकाळजांतल्यान उपकार मानता की हें पुस्तक तांणी म्हाका सुचयल्लें। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।